तुझ्या भेटून सोडून काय दाव तुझी मोहिमा नवा कीर्ती तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 Wangla broka suryaची झुजो सोमितो आमच्या जिविताचो मोगाचो आपलो जाणवला सोमी आमची मोने निवून रावला हालेलुया हालेलुया मंदिरांत तुझ्या भेटून सोडून काय दाव तुझी मोहिमा नवा कीर्ती तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग शांती आणि कुशालकाय तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू भावा भयणीनो जिवितान आमकां कोणाचोय जाल्यार आमकां आदार आनी मदत गरजेची आनी जेन्ना जो मनीस आमकां मदत करता वा आदार करता ताका आमी अदीक करून मान दिता आनी सगल्या मनशांक चडांत चड मदत करता आमचो देव देव आमच्या सदांच आदाराक पावता आनी आमच्या आदाराक पावूंक खेरीत भाशेन देवान कांय मनशांक विचून काडल्यात आनी आमच्या जिवितांत ते नामणे कशे दवरल्यात आनी तातूंतली एक जावन आसा सायबीण माय आनी तिका आमी उलोच मारता आदाराची सायबीण सुकोर सायबीण शाश्वत सदांकाळ तर भावा भयणीनो आयज सुकोर सायबिणीची परब आमी ह्या फिरगोर्जेन करता आसतना तशी सांत शाल्मस हांची परब आमी करता आसतना आमी सायबीण मायक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आनी ह्या आधुनीक काळांनी असल्या कश्टांच्या त्रासांच्या दुयेंसांच्या काळार सायबीण माय आमच्या जिवितांत आधार दितेली शाश्वत आधार दितेली आवय म्हूण ओळखून घेवया आनी जायते बावडी आमी चुकल्या म्हूण उगडास करून देवा लागीं बक्षणे मागून आमी बाराबोर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगोड अपराध ह्या पासत मागीर सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगल्यांची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो आमेन
देवान दिल्ल्या सगळ्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिनवास दिवया. आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी संसारी सर्वेस्परा देवा सोडविचाराया सोडपोद्विदार देवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार नमस्कार करतो आम्ही तुका दिनवासतां तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वागता. महिमा देवा उंच सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी संसारी Somia Jesu Christa Apacha Eliastuta Somia Deva Shishige Tu Samsara Shepakatai Aham Shikam शांती ताच्या इष्टात संसारी संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बाबाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन मागुया. वेलसांवच्या सगल्या फिरगोसकारां खातीर सगले ख्रिस्ती गोरब्यां खातीर खेरीत भशेन आमचे काळजांतले मागणें देवाक उबारुया. सगलीं गांवचीं मरून गेल्यांत तांचोय उडास करुया. सोर्वेस्परा देवा भोवभाग्योन तांकवारी सोकोर सायबिणीची आज भोगतीन बोंदिताना जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो दिव पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जानवाय पोटजोळीत तिचो पोरजोळ उणो जायना. तिचो मोग करता ती तिका रोखडीच सोडून काडटा आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची वळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखड सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चित दवरून संपूर्ण जाणवाय तिच्या पासत जागरण करून
रावता तो रोकडोच हुस्का मेकळो जातलो. आपणाक मानवता तोसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी ताचे वाटेचेरूच मोयपास तांकां दिश्टी पडटा आनी तांचे सगल्या चिंतनांनी ती ताका भेटतात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. परतून म्हणुया, देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता. जबाब, देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांवें लेखता म्हज्या देवाक. म्हजें वोंट तुज्या तोखणाय करतले निरोतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडून तुज्या नांवाक. जबाब, देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. पोटभर जेवलो परी म्हजो आत्मो दादुशी. म्हजे वोंट मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले आनी पडलां जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दल्लां दिसता. जबाब, देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्याच्या सावळेंत कुशलकायेन मुरगोडटा. ओ पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब, देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. बाग्योन पावलून तेसोलनिकारांक बरयलोले पयली चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, बोरवोचो नासलोल्या एरा मनशां परी तुमी कोती बरीत जायना जावंक मोरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्लीं म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बावार दवरून मेल्यान तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिंकोणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्यांव तीं मेल्यान तांचे आदीं वेचिना. तर हुकूम परगडटल्या महादेवदूतांचो तालो गाजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर पावार दवरून मेल्यान तीं पयलीं पुनर्जिवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतरोलार मेळचे खातीर तांचे बरोबर कोपांचेर उखलून व्हरतलो. म्हणटूच आमी सदांगाल सोम्या बरोबर आसतल्यांव. देखून हीं उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia.
ताच्या मोगाची बोरसा जेजू काळोखात स्वार्थ आमकां बाबाची पावुके हालेलुया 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 सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव फोर्थोमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूच्या कुर्सा सरशीन ताची आवय ताचे आवयची भयण क्लेओफासाची पतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबा असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणे, वस्तो रे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. अंत्य वेळार तांची शिसान तिका आपणांची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शिव फोर्थो महानिये वाकानी तुका क्रिस्ता भाऊ भयणीनो, नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या आयताराक आमच्या साश्टीच्या गांवांनी जायत्या फिरगोर्जांनी परबो जातात. आनी जायत्यो परबो जातात म्हण कशें गमतालें, खंयचोय तर तियात्र बूक करूंक वचत जाल्यार ते तियात्र चडशे बूक जाताले. आनी ती परबे प्रमाणे तुवें एके भाशेन आदींच फुडें तियात्र बूक करूंक जाय आसलो. आतां तियात्र नात, आतां सगळे युट्यूबार तियात्र. बाबा भयणीनो, सायबिणीचें देवसांव आमकां सगल्यांक आसाच आनी जेजूच्या शिसाक आसूंकूच जाय. कित्याक जेजून आपल्या शिसांची खेरीत भाशेन आवय कशी नेमली. आपले शिस खेरीत भाशेन एकसुरे आशिल्ले जेजूक नाका आसले आनी ताका लागूनच तांकां सांगाती तांचे बरोबर जियोंक, तांकां गोठाय दिवंक आपली आवय दिली. व्हडांतलें व्हड देणें आमकां जेजून फावो केलें, आपले आवयचें देणें. पृथ्वीच्या बावडनो, शाश्वत आदाराची आवय, ओसुखोर सायबीण आमी तिका म्हणटा, आदार दितली आवय. जो जाण आसलो आपले आवय कडल्यान आमकां जाय तो आदार मेळटलो म्हण. कित्याक ती आपल्या पुताक बरी वळखताली, जशी ही आवय इतली आपल्या पुताक भुरग्यांक आनी कोण सारको बरो वळखना. ओ जेजूक, दुसऱ्या उतरांनी जेजूक हे आवय बरी आनी कोण दुसरो कोण वळखना, कित्याक ती जेजूक सारकी वळखताली. जेजू मदें आनी तिचे मदें खोल जिविताचो संबंद आसलो. ह्या आवय आमकां सगल्यांक आदार दिता बाबडीनो, हातून दुबाव ना. जायत्यांनी ह्या आवयचो आदार जायते तरेनी अणभवलो आनी अणभवत आसात आनी ह्याय फुडें आमी अणभवत रावतल्या. खुर्सा म्हणी जेजून कितें म्हणलें तें पळया. आपल्या आवयक आनी ताचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसांक, जेजू जांचो मोग करतालो त्या शिसांक म्हळें, ही तुजे हो तुजो पूत, वस्तोरे हो तुजो पूत. म्हणजे कितें, जेजू ज्या शिसांचो मोग करतालो, जेजून म्हणोंक ना जे शीस मोजे मोग करतात तांकांच ही ताची आवय म्हणटा. ना, जेजू म्हणटा जांचो मोग हांवें केला आनी जे म्हजे शीस जावन आसात तांची आवय ती. म्हणटच भाऊ भयणीनो, जेजून आमचो सगल्यांचो मोग केला, हातून दुबाव ना.
आणि आमची सगळ्यांची ही आवय जावन आसा. आनी आवय कसली? सुखोर सायबीण, शाश्वत आधार दितेली सायबीण. ह्या दिसांनी कोरोना पॅन्डेमीक हाचे वयर जायते आमी आयकलां, हाच्या वयर जायते आमी नियाळ्ळां. आनी अशें नियाळटा आसतना जायत्यांक हो काळ एकदम दुखाचो काळ जाला. कित्याक जायत्यांचेर जायते तरेचें दूख आयलां, जायते तरेचें अदृश्ट आयलां, जायते तरेची गरीबसाण आयल्या. आनी हे भाशेन एक एकलो आपल्या जिविताचे कांय प्रसंगाक सांपडलेलो आसा. पूण म्हाका खासकी पर्सनली म्हज्या खासगी जिवितान हो काळ एक सुभागी काळ जाला, एक आशिर्वादाचो काळ जाला. आनी हांव सांगत आहा ह्या दिसांनी, दिस टायम ऑफ पॅन्डेमीक हॅज बीन अ टायम ऑफ ब्लेसिंग फॉर मी. काळ कित्याक? भाऊ भयणीनो, कोरोना व्हायरस जावंक देवान म्हाका एक भाग दिले. कोरोना व्हायरस जावपाक एके भशेन दुयेंस म्हाकाय जालें. आनी म्हाका हें दुयेंस जावन सुमार 17 दीस हांवें ESI हॉस्पिटलांत काडले. पयले 6 ते 7 दीस एकदम मरणाचे जाले. कित्याक म्हजें ऑक्सिजन लेवल सारको देंवतालो, म्हजी शुगर दियाबेत सारकी 85 जाताली, देंवत नासलेली. आनी अशें काळ जालो, ब्रिदींग करूंक एकदम डिफिकल्ट जातालें, ऑक्सिजन परत परत घालचो पडटालो. आनी अशें डॉक्टर एडवीन सांगतालो ते भाशेन, फादर तुजी परिस्थिती एकदम गंभीर आसा. म्हाका सांगूंक ना, मागीर सांगलें. ताणें म्हज्या बिस्पाक बा सांगलें ताची परिस्थिती गंभीर आसा. आनी अशें गंभीरपणांत म्हाका जीव नाका जालो. कांय उठोंक जायना, भोंवंक जायना, थंयसरूच सगलें. आंगाक सारकें जेवण रुचोना आनी कोण थंय आदाराक ना. तुवेंच करूंक जाय सगलें. आमी आसतना तरी, हांव आसतना तरी थिंगा कोण आदार कोण करिनासलो. फकत नर्सी बी येताल्यो, ते बाबडे आपापल्या कायद्या प्रमाणे आमकां वखदां वखदां दिताल्यो आनी आमची सेवा कोत्ताल्यो. ना न्हय, पूण दुसऱ्यो वस्तू तुवेंच करूंक जाय आसलें. तुका आदार दिवपाक कोणूच नासलो. आनी हे भशेन उठोंक जायना, भोंवंक जायना तेन्ना, जोरान फटफडटा तेन्ना जीव नाका जालो. आनी म्हाका एक वेळ आयलो की दिसलें की हांव काबार जाता म्हण. आनी म्हजो निमाणो वेळ अशें दिसलें. आनी हांवें म्हाज्या हातान कोंत आसलें. इतले वेळ आयलो की हातान तेस पासून करूंक शक्ती नासली कुडीन. सगळी शक्ती विरून गेली. आनी ही शक्ती नासल्या त्या वेळार म्हाका एके भशेन तेस कोत्ता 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 म्हज्या हातान कोंत पयलें. आनीक दोतोर एडवीन म्हणूंक लागलो, फादर प्रे हार्ड टू मॅरी, प्रे हार्ड. आनी हांवें तेस करीत रावलो, तेच करीत रावलो. कितें म्हणटालो तें म्हाकाय सजमो नासलें, हांव म्हणटालो. आनी अशें तेच कोत्ता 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 ते राती हांव न्हिदोंक गेलो. आनी सांगपाचें म्हळ्यार अशें, ते राती म्हज्या कुडींतलो एक पावर गेल्ल्या भशेन दिसलें. आनी म्हाका इतली शक्ती नासली. दुसऱ्या सकाळीं 5 जाता म्हळ्यार हांव सारको एकदम हळू जालो. आनी म्हज्या जिवान भितर बळ आयलें, शक्ती भितर आयली. बाथरुमान वचोंक जायनासलें तेन्ना बाथरुमान वचोंक, तोंड बा धुवंक म्हाका एके भशेन शक्ती मेळ्ळी. 4-5 दीस तोंड पासून धुवंक ना, कित्याक चलोंकूच जायनासलें. आनी ही शक्ती दुसरे दिसा एके भशेन बळ मेवलें. भोबडीनो, म्हाका जाल्यार खात्री आसा, जरी हांव इतल्या वर्सां पाद्री, देवान म्हाका एक खुणा दिली आपली. आनी ही खुणा दिली की आपूण आसा रे, आपूण आसा, देवाची पदवी आसा. देखून सायबीण माय, ही शाश्वत सायबीण माय, सुकोर सायबीण माय आमकां आधार दिता. आमी नखो, आमकां फकत आमी इतले मटेरियलिस्टीक जाल्या. आमी मटेरियलिस्टीक म्हणजे संवसारान कितें दिसती पडटा तेच वस्तूंची आमी पुजा कोत्ता. पूण जो स्पिरिच्युअल पावर आसा त्या पावराचो आमी पुजा करिना, ताचें मोल ओळखून घेना. देखून संवसारी वस्तू ज्यो पळय दिसतात तांकां आमी चड लोबदोता, त्यो पुजावंक भोंवता. पूण स्पिरिच्युअल पावर आसा तो घेवंक आमी खूब फाटी आसा, इन्क्लुडींग माय सेल्फ. म्हणूच भाव भयणीनो, ते बसता म्हणटालो हे काळ पॅन्डेमीक टायम्स is a time, was a time for blessing, and is a time for next, and will be a time for God's blessing. कित्याक जाय तें आमी ह्या काळान शिकूंक पावता. देवान आमकां ही आवय दिल्या, सुकोर सायबीण.
आणि सकोर सायबीण आमच्या आदाराक सदांच पावता जाल्यार ती कित्याक आनी तिच्या कडल्यान आमी कितें शिकूं येता ज्यो वस्तू तुज्या मनाक सजमनांत तेन्ना पासून तुवें देवाक चिकटून जाय वेन यू कॅनॉट आनी यू डू नॉट अंडरस्टँड थिंग्स ऑफ लायफ बी फेथफूल टू गॉड मेनी थिंग्स वी डू नॉट अंडरस्टँड इन लायफ एंड वील नेवर अंडरस्टँड आमकां जिवितांत जाय त्या वस्तूंची जाणवाय मेळची ना समजिकाय मेळची ना ह्यो कित्याक घडटात कश्यो घडटात केन्ना घडटात हें आमकां केन्नाच जाणवाय आसची ना आमी तर आमचें गिन्यान इतलें वापूड केलें जाल्यार पूण एक मात सायबीण मांयची देख घेवया सायबीण मांय आपल्याक सजमो ना तेन्ना पासून आपल्या जिवितांत ह्यो वस्तू घडटाल्यो त्यो तोरी आसतना ती देवाचेर आपलो विस्वास घट करता आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानांत एके भाशेन जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा तेन्ना तो दूत येता गाब्रियल दूत येता आनी सायबीण मांयक 5 प्रॉमिसेस दिता तो म्हणटा तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली पयलें आनी जेजू हें नांव तिका दितलो दुसरें तो व्हड जातलो आनी भोव व्हरतो देव ताका आपलो म्हूण मानतलो तिसरें ताच्या बापाय शिवासणाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो चवथें तो जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासणांच्या सासणांक राज चलयतलो पांचवें ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना ही 5 प्रॉमिसेस देवान तिका दिली आनी 5 प्रॉमिसेस त्या दुतान एके भाशेन दिल्या उपरांत सायबीण मांयचें जिवीत सगळें सुखाचें जालें ना जिवितांत जायत्यो आडखड्यो जिवितांत जायते त्रास जिवितांत जायते उपरांत अपमान तिका भोगचें पडलें आनी शेकी ती खुर्सामणी उबी रावली खुर्सामणी कितें पडटा देवान कितें प्रॉमीस केल्लें देवान सांगलेलें पळय आनी ताका दित आनी एका पुताक जल्म दितले म्हूण आनी तो गुरवेस जातली हें तिका प्रॉमीस केल्लें आनी जेजू हें नांव तुका तिका दितलो तो व्हड जातलो आनी भोव व्हरतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आयज ताका खुर्सार किलायला आनी ताका कोण क्रिमिनल म्हणटा तो व्हड जातलो व्हड खंय जालो तो मेलो खुर्सार प्रॉमीस खंय गेलें तुजें मागीर ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवासणान सर्वेस्पोर देव ताका दितलो शिवासण कसलें खुरीस कसलें शिवासण बरो थ्रोन ताका आसलो ना खुरीस आनी जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासणांच्या सासणांक राज चलयतलो हो खंयचो राज चलयतलो हो मेलो खुर्सार आनी ताचें नांव राज केन्नाच सोंपचें ना ताचें राज काबार जालें तो मरोन गेलो हें प्रॉमीस कसलें भाव भयणीनो to stick to be faithful when it is so difficult it's not so easy in life and त्या पासत सायबीण मांय ही आमकां एक नामणो जावन आसा हे बाबतीन आनी ताकाच लागून ती जाणा तूं आनी हांव आमच्या जिवितान असल्या जिविताच्या प्रसंगान वेतले समजुया आयज कितले बेकार आसात कालूच म्हाका एकलो तारवटी भाव मेवलो आनी म्हणूंक लागलो फादर बोटीर वचपाचें आनी जावचें ना दिसता म्हाका कित्याक म्हाका मॅसेज येयल्या बोटीर सावन मियामीसान की तुका ऑलरेडी 46 इयर्स जाली तुवें 18 वर्सां कंपनीन काम केलें आतां तुजें पयचें पडटलें तो म्हणटा फादर नवेंच घर बांदलां रीण काडलां खंयचें दितलो एका फाटल्यान एक घोडे कोण दुयेंत आसा कोण त्रासान पडला आनी हे भाशेन जायते प्रसंग जिविताचें दूख जिविताचें वाडत आसा आनी तशे वेळार आयज ही माय सायबीण माय आमकां आदार दिता कित्याक ती बी आमचे भाशेन असले कोस सोंसून गेली आनी ती आमकां धीर दिता भरोसो दिता फुडें वचोंक भियेनाका बी अ पर्सन ऑफ होप लायक मी सुकोर सायबीण माय ती आधार दिता दिसती पडना म्हज्यान तो सासपूंक जायना जशें हांवें तुमकां म्हजो जिविताचो अणभव दिला आय डीड नॉट एक्सपिरियन्स मिनींग समथींग मटिरियल ती आधार दितली असलो जावं दी आमचो भावार्थ सुकोर सायबिणी सारको आमचो भावार्थ जावं दी ती म्हाजी आवय सर्गींची म्हज्या बाराबर आसा एक आवय आपल्या भुरग्यांक सांडिना बरी आवय भुरग्यांक सांडिना भुरग्यांचे आलावाल करिना आपुणूच आपल्याक दूख दिता भुरग्यांक सूख दिवपाक तेच भाशेन सर्गींची आवय सुकोर सायबीण आधार दिता स्पेशली इन दीस टायम्स ऑफ कोवीड हे मात उगडासतात
दुसऱ्या वद्दान ही आंकवार मरे सोकोर सायबीण देवाक सदांच आर्गां दिताली. बाबा म्हणिनो आमची जीण आमी देवाक आर्गां दिवंक सारूंक जाय. जायते फावटी आमचे जिणेन आमी चडशीं कंप्लेना घोव कंप्लेन कोत्ता बायलेचें, बायल कंप्लेन कोत्ता घोवाचें, सासूमाय कंप्लेन कोत्ता सुनेचें, सून कंप्लेन कोत्ता सासूमायचें, आनी कंप्लेना सगळ्यांची कंप्लेनांच आसतात. Instead of stop complaining and start praising God like Mary, मोजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा म्हण, and you'll release the power of God. देवाचो पावर सायबीण मायन भाशेन आमचो आम दिसती पडटलो. सोकोर सायबीण माय भाशेन आमकां आमच्या मदें दिसती पडटलो. बाबडीनो ह्यो वस्तू इतल्यो देवान आमकां इतली ग्रेस्ताय दिल्या सर्गींची आमी नको. आनी ते पासत आमी फकत वाती पेटोवंक, फुलां घालूंक आनी जावं नयनां करूंक इतलेंच. बट देर इज पावर इन जिजस. हे आमी नको. देर इज पावर इन प्रेज, नॉट इन कंप्लेनिंग. There is power in praise, praising God. तर भाऊ भयणीनो तुजी सून म्हाका म्हजेर वयर कितें उलयता, म्हजे वयर गजाली करता, त्या पासत देवाक आर्गां दी and you will see the power being released. तुजो घरकार सोरोप येता, instead of complaining ताच्या वर कंप्लेन करचे सत देवाक आर्गां दी, तो म्हज्या सायबा तो म्हजो घरकार सोरोप येता त्या पासत तुका आर्गां दिता. भाऊ भयणीनो हें समजूंक आमकां एकदम डिफिकल्ट. कित्याक देवाचे वाटो समजूंक आमकां डिफिकल्टूच. सायबीण मागीर तें सजमोंक ना. ती गाबोल्ली हें कशें जावं येता. आंकवार वस्तोरी भुरग्याची आवय कशी जावं येता तिका सजमोंक ना. आनी ती सदांच आमकां आधार दिवंक आसता. सायबीण माय सदांच आधार. काना गांवांत लग्ना वसऱ्यान ती गेली आनी आधाराक पावली. बाबा तांगेर सोरो ना. वस्तोरी म्हजो वेळ पावोंक ना. म्हजो वेळ येतोच सगलें जातलें. म्हणटच सायबीण माय जांच्या घरान आसा, सायबीण माय जांच्या घरान एके भाशेन मुक्को जागो आसा, त्या घरान सदांच सवस्काय आसता. सदांच सवस्काय आसता. त्या पासत जेजून तिका म्हळें, जेजून सांगलें आनी त्या वेळार तांची सान तिका आपणाची म्हूण घेतली. आपणाची म्हूण घेतली आनी ताका आपल्या बाराबर घरा घेवन गेलो. देखून सायबीण माईंच्या घरान आसा तुमगेर सोरो पासून काबार जालो जाल्यार ओ कसलेय जिविताच्या कश्टांनी, त्रासांनी, दुखांनी, वडवड्यांनी पडले पासून जाल्यार भियोय नाका. सायबीण माय आहा. आमगेर सायबीण माय आहा. ही सर्गीची आवय आमचें सगलें दुख सूख जाणा. आनी ती शाश्वत आदाराची आवय ती सोकोर सायबीण आमकां आदार दितली. आमकां वायट जावंक केन्नाच दिवची ना. तिका नाका आपल्या भुरग्यांक वायट जाल्लें. देखून भाऊ भयणीनो आयज सोकोर सायबीणीची आमी परब इफिरगोर्शन करता आसतना भावार्थ घट करुया. आनी ती ह्या तेंपार, ह्या काळार, ह्या पॅन्डेमीक टायम्स आमकां आधार ना म्हणूं जावन आसा. टू बी फर्म इन फेथ. असल्या वेळार देवाची कृपा आमचे मदें घेवपाक टू रिलीज द पावर ऑफ जिजस. तर तिणें अनुभवलो. तिणें तर अनुभवलो. तुज्यान आनी म्हज्यान जरूर जाता अनुभव. तर हें मनान दवरया आनी तिचो पावर एके भाशेन जेजूचो पावर अनुभवन तिचे कडल्यान शिकुया. आनी ती सायबीण आमचे मदें, आमच्या सांगाता, आमच्या घरान सदांच आसा आनी सदांच आसतली म्हूण उगडास करुया. कित्याक जेजून तिका आमची माय करून दिल्या. आमकां तर तिची गरज नासली, जेजू दिवचो नासलो. तिका आमची गरजूच म्हूण हें व्हडलें देणें आपल्या आवयचें आमकां दिलें. तर भाऊ भयणीनो जशें म्हजो अनुभव तुमकां सांगला, देर इज पावर. मेरी इंटरसीड्स टू द फादर. हें मनान दवरया. आनी हे भाशेन आमी खरी क्रिस्तांव सायबीणी भाशेन जेजूचे लागशिल्ले शीस कशें जियोंक वावरुया. आमचो भावार्थ ह्या वेळार गोट करुया आनी भावार्थ गोट करून आमी सगलीं बराबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीधार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोंपवलो, आंकवार मारयेता जल्मलो,
पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोड पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची कांय मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलोले पोरशेक देवाच्या उतरा प्रमाणे फुडें व्हरूंक आनी चलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, बाबा. आमच्या सरकारान पोरशेक बऱ्याक पडटा तें करूंक आनी तांचें आयकून घेवन बरें खोरशीं पावलां मारूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, बाबा. आमच्या दर कुटुंबान आंकवार मारयेक आपल्या कुटुंबाची सांगातीन करून आनी तिच्या आदारान जेजूच्या पावलांनी चलोवंक फुडें सरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, बाबा. सुकोर सायबिणीच्या आनी सांता साल्मास खोफरारेच्या वांगड्यांचेर आनी तांचे खामिडीचेर जायतीं बेसावां आनी भलायकी आसूंक आनी तांच्या सोंपून गेल्ल्या वांगड्यांक सासणीक विसव दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, बाबा. ह्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार आमकां सगल्यांक आनी अदीक करून परदेसांत आसलोल्या वांगड्यांक भलायकी दी राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, बाबा. बहु दयाळ बापा, ह्या आमच्या भावान आमच्या सगल्यांच्या नांवान तुज्या म्हऱ्यान कांय मागणी दवरल्यात ती तूं स्विकार कर आनी आमकां कितें बरें ह्या आधुनीक काळांत आनी कितें गरजेचें आनी कितें फायद्याचें उत्मीक वदान वाडून तेंच आमकां सदांच तूं दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Puśtyniak wobozano, przytumi nam kadylo, munczacował rakelo, bytuj do duka
वाकानी तुका बाबा दी आमकां जिवोद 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 हें बलिदानां आयज एक खोशयेच्या दिसा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण तुमी सगलीं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी आख्खी वेलसांवची पोरजां एकठांय जाता. हे पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेच्या सोकोर सायबिणीचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक दिनवासुया. होयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोकोर सायबिणी नितयांक वार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पोवीत आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचो सगलो दळबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगात हे आमचे इताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 Tolvaranzo, Tolvaranzo, Sorgesborgum, Surgani, Sonsar, Volia, Tuja, Voivova, Unsurgi, Unsurgi, Duka, Zoizum, Solves poracina, Solves poracina, Etrata casur, Unsurgi, Unsurgi, Duka, Zoizum. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची आनी आदाराची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन खोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समर्पवची.
तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचेय पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडसाक करात. Bawartat sugut porgotunya. Sumia Jesu, amigo docata, amigo sinte pietà. Tinkles mati, tu voi boan Jesu, ami tu moran porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दिता सांज जुजे वाज आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. सदांकाल आदार दितल्या देवा सुरशी आमी किरीत भशेन आमचें काळीज आनी मन उबारूंक जाय. आनी हो देव केन्नाच मनशांक फटयना. आपल्या भुरग्यांक सायबीण मायन हें अनभवलें. कित्याक सायबीण मायन फटोवंक ना. जरी जिवीत जायतें आगोडायचें आनी जायतें जड जालें पूण शेकी देवान ती जिखली. तर भाव भयणीनो, हेंच मनान धरून आमच्या बापाक आमी सगळीं आतां खुशालकायेन उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तुंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोव्या सूंक. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक जेजूच्या नांवान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप कातले. आमची गागलूत कोण, आमची गागलूत कोण. देवाची संसाराचे पाप कातले. आमची गागलूत कोण, गागलूत कोण. देवाची शिडी संसाराचे पाप कातले. आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमच्या आदाराक सदांच पावता. आंकवारीच्या कुसव्यान जल्मलो. सायबीण मायन सोकोर सायबिणीन हो जेजू संवसाराक दिलो आनी ह्या जेजून आपल्या आवयक पवित्र सभेक दिली. आमची जवळ एकल्याची आवय केली. ह्या जेजू घेतात तितले सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बाग्योंत आंकवार मारयेचो सोकोर सायबिणीचो उगडास करून सुर्गींचें जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला.
ती सांकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगात सासणांच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालते पडी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या गांवचेर दोरेका गोरेबेचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून या देवाच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां आमच्या फादर गॅब्रियल हाच्या नांवान म्हज्याय नांवान आनीक सुकोर सायबिणीच्या कॉन्फ्ररेच्या सांता साल्मास कॉन्फ्ररेच्या कमिटीच्या नांवान आनी वांगड्याच्या नांवान कुशाल आमी सुकोर सायबिणीची परब भावंडेता सायबीन मायन तुमचेर आनी आमचेर आपले सुबां बेसांवां घालून आमकां राखूं आनी सांबाळूं आनी भलायकी दिवं तशेंच आमी सगल्यांक तुमकां आमच्या फादराच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान कुशाल कुरपेन बोलोली सुकोर सायबिणीची परब भावंडेता दुसरें म्हणल्यार फादर गाब्रियलाक आमी केरीत भाशेन दिन वाचता तो आज आमचे मदें येवन देवाचें उतवार परगटून आमचे खातीर मागून हें परबेचें मीस भेटयलें देखून तशेंच आमच्या कॉयराक आमचें रिकॉर्डींग करतल्याक कॉन्फरन्सीचे कमिटीक आनी दुसऱ्यांक सगल्यांक आदार करतल्यांक आमच्या जोकींक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा गॉड ब्लेस यू ऑल White Vignam